पास्कांच्या काळातल्या सातव्या सातोळ्यांतलो सुनवार 30 मे 2020 मोगाळ बाबुनानु आयज आमी स्तोत्र धा हाचेर आमी नियाळ करतल्या. प्रामाणीक मनशाक सायबा तुजे मुखामोळ बघूंक मेळतले हो जावन आसा जबाब आयच्या स्तोत्राचो. देवाचे मुखामोळ पळोवंक जायत्या जनांनी प्रयत्न केलो. आदल्या खोलारान आमी पळयतात देवान आपले मुखामोळ कोणाकूच दाखोवंक ना, पूण जो कोण ताचो लक्षिल्ल्यान पाठलाव करता, जो कोण प्रामाणीकपणान जियेता आनी जो कोण ताचे मांडावळ आपल्या जिवितान संपूर्ण करूंक प्रयत्न करता, असल्या फुडाऱ्यां मदें, प्रवाद्यां मदें आनी आपल्या पुतां मदें ताणें आपलें दर्शन दिवन आपलें मुखामोळ सगळ्यांक दाखयलें. मोगाळ बाबुनानु आयचें स्तोत्र आमी नियाळुया. सर्वेस्पर आपल्या पवित्र मंदिरांत आसा. सर्वेस्पर स्वर्गार शिवासनार बसला. ताचे दोळे पृथ्वीचेर आसात. ताची बारीक नदर मनशाच्या भुरग्यांक तपासून काडटा. प्रामाणीक मनशाक सायबा तुजे मुखामोळ बघूंक मेळतले. बऱ्या तशेंच नश्ट्या मनशांक सर्वेस्पर कोसाक लायता. जुलुमाचो मोग कोतल्यांचो ताच्या काळसाक कंटाळो दिसता. जो बाब प्रामाणीक मनशाक सायबा तुजे मुखामोळ बघूंक मेळतले. सर्वेस्पर प्रामाणीक, प्रामाणीकपण ताका मानता. प्रामाणीक मनशाक ताचे मुखामोळ बघूंक मेळतले. मोगाळ बाबुनानु आमी जायते म्हणटा सर्वेस्पर देवा, हांव तुजो जायतो मोग कोत्ता, तुजो पाठलाव करूंक आशियेता, तुका विश्वासी रावता. ही उतरां प्रामाणीकपणान आमी पाळताव काय, ओ प्रामाणीकपणान आमी जियेताय काय, आयज आमी नियाळ करुया. देवाक जाय प्रामाणीक काळीज, प्रामाणीक मन आनी प्रामाणीक चिंतप, आनी ताकाच ताचे मुखामोळ बघूंक मेळतले. ताकाच महिमा आनी वाखाणी सासनांच्या सासनांक. आमेन.